खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात राष्ट्रीय खबरो. भारत शिक्षणीक आनी उद्देग हांचे मदले दुवे घटमूट करता जे तरणाट्या संशोधकांक नव्या तंत्रगिन्यानाच्या मळार कल्पना करपाक तेच परी नवनिर्मिती करून काम करपाक सशक्त करता अशें विज्ञान आनी तंत्रगिन्यान राज्यमंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी सांगलां. राज्यमंत्री जितेंद्र सिंग आयज नवी दिल्लींत अकादमी ऑफ सायंटिफीक अँड इनोव्हेटिव्ह रिसर्चच्या 10व्या दिक्षांत सुवाळ्यांत उलयताले. देशांतली एका नेटान वाडपी शास्त्रीय शक्ती केंद्र म्हूण मंत्रिमंडळान हे संस्थेची तुस्त तोखणाय केल्या. जशें जशें राष्ट्र संवसारांतले मुखेल अर्थवेवस्था जावपाक वता तशें तशें ते पुरायपणान नवनिर्मिती वरवीं तंत्रगिन्यानाचेर आनी उद्देग धंद्याचेर चलतलें अशें तांणी मुखार आपल्या उलोवपांत म्हळां. पदवीधर अभ्यासकांनी नवनिर्मिती करीत रावची आनी तंत्रगिन्यानाचेर आत्मनिर्भर संवसारीक पावंड्यार स्पर्धात्मक आनी फुडारा खातीर तयार आशिल्ले राष्ट्र उबारपाक मजत करची अशें मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी सांगलें. दक्षिण आफ्रिकेंतल्या जोहान्सबर्गांत जाल्ल्या G20 शिखर परिशद आयज सोंपता. भारत, ब्राझील, दक्षिण आफ्रिका फुडाऱ्यांचे बसकेंत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी वांटो घेतलो. इतले मजगतीं प्रधानमंत्र्यांनी दक्षिण आफ्रिकेचे अध्यक्ष सिरील रामापोसा हांचे वांगडा बसका घेवन द्विपक्षीय मुद्द्यांचेर उलोवणी केली. बसकेंत वेपार, गुंतवणूक, खण, खनिजां, कृत्रीम बुद्द, डिजिटल भौशीक मळावी बांदावळ, कुशळटाय उदरगत आनी अन्न सुरक्षा आदी मळावयल्या सहकार्या विशीं खोलायेन भासाभास जाली. तेच परी तंत्रगिन्यानाचे मळावयलें सहकार्य आनी लोकां मदले संबंद आनीक घटमूट करपा खातीर तरणाट्यांच्या प्रतिनिधी मंडळाचें आदान प्रदान सुरू करपाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी सिरील रामाफोसा हांचे मदीं खोलायेन भासाभास जाली. भारत, ब्राझील, दक्षिण आफ्रिका हो फकत 3 राष्ट्रांचो गट न्हय तर 3 खंड, 3 मुखेल लोकशाय आनी 3 मुखेल अर्थवेवस्थेक जोडपी म्हत्वाची माची आसा असो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. तिनूय देश एकामेकांच्या उदरगतीक पूरक जावंक शकतात अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. जोहान्सबर्गांत जाल्ले IBSAचे बसकेंत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उलयताले. पंजाबांत श्री आनंदपूर साहिबांचे पवित्र भुंयेर श्री गुरू तेग बहादूरजींच्या 350व्या शहादत वर्साचो उगडास काडून 3 दिसांची कार्यावळ आयज सावन सुरू जाता. ह्या इतिहासीक सुवाळ्यांत देशभरांतले तशेंच परदेसांतले भक्त आपली प्रार्थना करपाक हे थळार भेट दितात. धर्मीक स्वातंत्र्याचो आनी मनीस हक्कांचो राखणदार म्हूण उबो रावपी तशेंच करुणा, त्याग आनी धैर्य हांचें प्रतीक आशिल्ल्या श्री गुरू तेग बहादूरजी हांची शिकवण सगळ्या मनीसजाती खातीर उजवाडाची थारल्या. गुरुद्वारा साहिबांत श्री अखंड पाठ साहिब सुरू जाल्ल्यान आयज खास कार्यावळी सुरू जाल्यात. तेच परी गुरुद्वारांत सर्वधर्म संमेलनाची सुरवात जाल्या. उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी पुट्टपार्थी श्री सत्य साईबाबांचे शती सुवाळ्याक भेट दिली. हे वेळार उपराष्ट्रपती राधाकृष्णन हांणी ही सत्य साईबाबाची तोखणाय केली. श्री सत्य साईबाबा हे शांतताय, मोग आनी निस्वार्थ सेवेचे संवसारीक प्रतीक आसा. तेच परी लव ऑल, सर्व ऑल आनी हेल्प एवर, हर्ट नेवर हो तांणी दिल्लो संदेश फुडारातूय चालूच उरतलो अशें उपराष्ट्रपतींनी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. श्री सत्य साईबाबान आपलें जिवीत जात, धर्म आनी राष्ट्रीयता हांचे आडमेळ्या बगर मनीसपणाचो धर्म चलोवंक ओंपलें आनी सत्य, नीत, शांतिकाय, मोग आनी अहिंसा ही मुल्यां सदांच सांबाळ्ळीं अशें उपराष्ट्रपतींनी मुखार आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. 56व्या भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाचो आयज 4थो दीस. आयज फिल्म निर्मातो डिंपल डुगर हांचो लोकमाता देवी अहिल्याबाई हो चित्रपट महोत्सवांत प्रदर्शीत जालो. ते फाटभुंयेर महोत्सवाचो 4थो दीस देशभक्तीच्या टिप्पणीन सुरू जावन सिनेमा मोगींची उमेद वाडीक लागली. 18व्या शेंकड्यांतली देवी अहिल्याबाई होळकर हांच्या जिविताचो इतिहास संबंदीत चित्रपटांत दाखयला. मध्य प्रदेश सरकारान तांचो 300वो जल्मदीस मनोवपा खातीर हो चित्रपट तयार केला. आनी आतां हवामान. भारतीय हवामान खात्यान फुडले 5 दीस उत्तर उदेंत वाठारांत तशेंच उत्तर प्रदेशांत मध्यम गतीन शीं पडपाचो अदमास उक्तायला. तेच प्रमाण तमिळनाडू, पुडुचेरी, करायकल, केरळ, माहे, लक्षद्वीप, अंदमान आनी निकोबार जुंव्यांचेर व्हड प्रमाणांत पावस पडटलो अशी शक्यताय परगटायल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो राष्ट्रीय खबरो फाल्यां सकाळीं 8:40 तो मेरेन नमस्कार. आमी उलयतात आकाशवाणी पणजी